तर चला, खूप चिंतपाची गरज ना की या फॅब्रिकासून असोच ड्रेस स्टिच केल्यार आपण कसो दिसतलो. तर हे पळय, हे बेस्ट सोल्युशन आहा, ताका लागून दवरात आनी तुमचो व्यू तुमकां जाय तो तुमकां मेळटलो. तर हॅलो फॅशन लवर्स, डिझायनर्स, स्टुडंट्स अँड ऑल टेलर्स. तर चला, तुमकां लागून बेस्ट असो व्हिडिओ घेवन येयल्ले आसा. पळयात, मस्ट हॅव किट आसा, हे मस्ट हॅव प्रॉडक्ट हा सगळे एंड पर्यंत व्हिडिओ पळया. सो तुमकां हेजी सगळी फूल इन्फॉर्मेशन मेळटली. तर चला, अनबॉक्सिंग स्टार्ट करूया. तर चला, आता एक एक ह्या प्रॉडक्टातले तुमकां हांव रिव्ह्यू दितले. पळयात, हे फर्स्ट आसा मेजरिंग टेप. सो ही खूप खूप इम्पॉर्टंट आहा आमकां सगळ्या टेलरांक लागून, डिझायनाक लागून खूप इम्पॉर्टंट आहा. हेजो यूज तुमी जाणा आसतले. सो नेक्स्ट येता आमची ग्रेडिंग स्केल, आनी ही सुद्दां खूप म्हणजे खूप इम्पॉर्टंट आसा. पॅटर्न मेकिंगेक हेल्प करता आमकां एक एक लायन ड्रॉ करपाक. कित्याक लागून तेजे ऑलरेडी ग्रिड्स आसा, ते ग्रिड्साच्या हेल्पान तुमी तुमची लायन प्रॉपरली ड्रॉ करू शकता. पळयात, हेज्या हांव सायडीन तुमकां प्रॉडक्टाची प्रायजूय दितले. सो तुमकां ते रफ आयडियाय मेळटली की ह्या प्रॉडक्टाची कितें प्रायस आसतली ती. आनी हे प्रॉडक्ट खंयच्यान परचेस केला न्हू तेजी बी हांव तुमकां फुडें लिंक जावं कमेंटान सगळे इन्फॉर्मेशन दितले. हो आसा रिप ओपनर. जेन्ना केन्ना चुकोन स्टीच मिस्टेकीन रॉंग लागता तेन्ना तुमी ही उसोवं शकता. आनी अगेन हो आसा चॉप शार्पनर. सो हो सुद्दां आमकां इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक ते एकदां चॉक व्हडलो जाता सो लायन व्हडली येता. आनी जर चॉक शार्पन ना न्हू जाल्यार परफेक्ट पॅटर्नूय आमचो रेडी जायना. तेच्या उपरांत हो आसा पळय पॅटर्न मेकिंग फ्रेंच को आसा. हांव सायडीन तुमकां इमेजीस दाखयतात आनी तेंचो लॉंग व्हिडिओ हांव फुडें घेवन येतले फ्युचरान. सो तुमी कनेक्टेड रावा. पळयात, हो आसा फ्रेंच को. सगळे आमकां पॅटर्न मेकिंगेक हेल्प करता. तेच्या उपरांत ही येता आमकां हुक आय पट्टी. रेडीमेड हुक आय पट्टी आसा. ब्लावजांक, ड्रेसांक तुमकां म्हणजे एज पर युअर इमेजिनेशनाचेर तुमी खंय खंय तुमकां जाय तशी यूज करूं शकता. सगळ्या कलरांनी अवेलेबल आसा. पळयात अशी. आनी सगळे प्रॉडक्ट बेस्ट आसा, क्वॉलिटी बेस्ट आहा. तुमी चॅक करूं शकता वचून परचेस करून. सो अगेन दुसरे आसा पळय क्युटी पाय स्टिकर. सो सेम ब्रँडाचे आसा. आनी ही आसा फ्युजींग टेप. सो ही तर न्हू सगळ्यांनी घेवपाची. म्हणजे जो टेलर आसा, डिझायनर आहा, तेंच्यांनीच न्ही तर सगळ्या लोकां कडेन ही आसची अशें म्हाका दिसता. लायफ सेवींग प्रॉडक्ट आसा. तुमकां जर हेजो यूज कसो करता तो कळपाक जाय जाल्यार कमेंटान तशें बरयात यूज. सो हांव तेजो व्हिडिओ घेवन येतलें. फॅब्रिक स्कॉच बुक. सो ह्या हितून न्हू खूब तरेची फॅब्रिक्स आसा, तेंची नांवां आसा, तेंचो विड्थ आसा, पन्नो कितलो येतलो, आनी सगळी इन्फॉर्मेशन तुमकां इन डिटेल हेजेर मेळटा. खूब बरयल्लें कितें ना, पण तेंची नांवां आनी तेंची विड्थ बरयल्ली आसा. आनी बाकी तुमकां फील टच करून कळटात फॅब्रिक की फॅब्रिक कसो आसा आनी खंयच्या फॅब्रिकाक कितें म्हणटात ते. पळयात, हे म्हणजे आमकां एक थोडीच नांवां खबर आसता न्हू की ह्या फॅब्रिकाक अशें पडटा. तशें ना, खूब फॅब्रीक आसा ह्या वर्ल्डान. आज प्रत्येकाक नांवां दिल्लीं आसा आनी प्रत्येकाची क्वॉलिटी सेपरेट आसा, यूजूय सेपरेट आसा. आनी ह्या बुकान म्हाका इतलीच खबर नासली, पण हो बूक पयल्या उपरांत खूब कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी, तुमकां बी मेळटली. तुमी चॅक करूं शकता हो सुद्दां बूक. ते पळयात असो. आनी खुबूच कितें कळना आनी अशें दिसता की कन्फ्युजन होयना जाल्यार हो बुकूच घेवन तुमी मार्केटानूय वचूं शकता जेन्ना तुमी तुमचें फॅब्रीक बाय करतले. सो तुमकां एग्जॅक्ट फॅब्रीक तुमकां जाय तशें मेळटलें. तेच्या उपरांत हो आसा आयनिंग पॅड. सो हो न्हू मोस्टली बस्ट एरिया, कव असल्या जाग्यांचेर यूज जाता. सो थंयसर आमचो शेप परफेक्ट येवपाक लागून, आयन परफेक्ट जावपाक लागून. आनी बाकी जर तुमी सेम प्रिन्सेस कट बी ब्लावज घेवन जर फ्लॅट तेंचे हे केले न्हू, आयन केले जाल्यार तेंचो शेप वयता. सो हितून तुमचो शेप सारको तुमकां जाय तसो मेळटलो तुमच्या ब्लावजाचो. सो तेच्या उपरांत ही आसा आमची डायरी. पळयात, आनी ही आमची मॅडम. आनी ह्या डायरीचेर तुमी तुमचो सगळो गोल सगळे बरोवप शकता. पळया अशें.
आनी फुडें तेजेर बरोवपाक आमकां पेनूय दिल्ले आसा, एक ब्लू ब्लॅक राजा राणीचो लोगोय आसा पेनाचेर पळय अशें. आनी मागीर येता ते आमचे मस्लीन फॅब्रीक. हो मस्लीन फॅब्रीक असो आहा की जो बिगनर्स आहा न्हू तेका बेस्ट आसा, जो हँडल करपाक इजी आसा आनी स्टीच करतना कट करतना खंयसर हे सायडीन ते सायडीन मूव जावपाचो बी क्वेश्चन ना. म्हणजे हँडलिंगाक बेस्ट आसा स्टार्टींग जे स्टुडंट शिकता न्हू तांकां लागून. आनी हेजेर तुमी एम्ब्रॉयडरी करूं शकता, फॅब्रीक पेंटींग करूं शकता, ड्रेस स्टिचूय करूं शकता पळयात. तेजे उपरांत येता हो आमचो फ्युजींग असो आहा पळय. आनी हो फ्युजींगूय खंय खंय यूज करता, ब्लावजाक बी घालतात आमी तो पळयात. आनी तेजे उपरांत येता हो आमचो कॅनवास पेपर. हो जाणा आसतले तुमी, मोस्टली पॅटर्न नॅक पॅटर्नाक बी हो खूब यूज जाता पळयात. असो आसता, मातसो ट्रान्सपरंट आसता नेक हेडीन, ताका स्टिकीनेस आसता सो दॅट दवरलो आनी प्रेस केलो की तो फॅब्रिका वांगडा अटॅच जाता. तेजे उपरांत येता आमचे हे क्रोकीज. ह्या हितून तुमी सेम म्हणजे फायनल प्रोडक्टाचेर दवरून तुमचो एक रफ आयडिया बी तुमकां घेवं शकता. सॉरी फायनल प्रोडक्टाचेर न्ही तर कपड्याचेर दवरून की तुमचो कपडो स्टीच केल्या उपरांत एक रफ कसो दिसतालो तो. मेन म्हटल्यार हे इलस्ट्रेशना खातीर आसा, बेस्ट आसा. फास्ट तुमचे इलस्ट्रेशन जातले विथ द हेल्प ऑफ दीस. सो पळयात अशें आसा. स्केल कशें आहा ते तेंचेर बरयल्ले म्हणजे मार्कूय केल्ले आहा स्केली सारके. आनी हे येतले आमचे मागीर कप. च्या उदक कितें जाय तें तुमकां तुमी पिवों शकता. स्पेशली हांव म्हणटा उदक कित्याक तर हांव च्या घेयना, सो म्हाका लागून तरी उदकूच पिवोवपाक. मागीर येता हे पळय सगळ्यान हिरो ऑफ द किड म्हणटात तशें, हिरो म्हणा हिरोईन म्हणा, पण हो बेस्ट प्रोडक्ट आसा ह्या अख्ख्या किटांतलो. म्हणजे सगळेच बेस्ट प्रोडक्ट आसा, पण हो पळय कसो म्हणजे फॅब्रीक आसा फुडें तेजेर दवरलो न्ही की तुमकां सोमती तेजी आयडिया मेळटा की हा बाबा हो फॅब्रीक स्टीच केलो, ह्या पॅटर्नान स्टीच केल्या उपरांत असो लूक येतलो. आनी एकूच स्टेन्सील तुमी खूब कडेन यूज करून पळोवंक शकता. आनी ही स्टेन्सील एक्रेलिकाची आसा आनी अनब्रेकेबल आसा आनी बेस्ट आनी लायट वेट आसा मेन म्हटल्यार. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग व्हिडिओ. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी कमेंट करा. तशें तो ये चैनलक का वीडियो, सब्सक्राइब भी अगर करा. वीडियो पसंद आए परत तो फुडल्या लाइक व्हिडिओ शेयर और या कमेंट सगळे करें और प्रोडक्टांचे चैनल यूज को करताना सब्सक्राइब भी पळोवया. करें. सो और मिलते हैं थँक्यू नेक्स्ट अगेन. वीडियो में. बाय बाय.